येवकार तुमकां सगल्यांक तुमी लायव्ह पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. सद्या आमी आसा पणजे आनी आझाद मैदानान सकाळीं एक प्रकरण घडलेलें तें सुद्दां रामा काणकोणकर जो आयज तिसऱ्या दिसा खातीर प्रोटेस्टाक बसलेलो. एथॉरिटीन आयली आनी जी स्टेज जी आसली आझाद मैदानान थंयसरलो तेणी टेंट घातलेलो तो काडलो. तर आतां ऑलमोस्ट रातची 11:30 जालेली आसा आनी 11:30 तुमकां आमी लेटस्ट अपडेट दिता आनी पळयत राहा गोवा रिपब्लीक 24 तास. सद्या आमी एग्जॅक्ट आझाद मैदानान पावलेले आसा आनी आझाद मैदानाची परिस्थिती आमी तुमकां दाखोवपाचो प्रयत्न करता. तर हांगासर सद्या रामा काणकोणकर तशेंच गोवा पुलीस सुद्दां आसा जागो हा रामा काणकोणकर रे न्हिजला. कितें कितें सांगपाचें दिसता तुमकां? आयज सकाळी प्रकरण तर तुमी पळयलात आसतलें कितें जालां आनी कितें ना तें. सो यो तूं भायर. आयज सकाळी सगळ्यांनी आमच्या गोंयकारांनी प्रकरण पळयलात आसतलें कितें घडलां आनी कितें ना तें. जाले 3 दीस आमी कंटिन्युअसली पावसान भिजता. आमी भिजता म्हणून आमी परमिशनाक घातिल्ली परमिशन आमची तेमी डिनाय केल्या काय ना आमकां कांय सांगूंक ना. एज पर हे आमी आमची हे कितें म्हणटा परमिशन घालपाची आमी घातली. सो तेमी आमकां कांय रिप्लाय तरी दिवंक ना. सेकेंडली जेन्ना हो येयल्लो पळय मुन्सिपाल्टीचो तेणें आमकां सांगपाक जाय आशिल्लें नाल्यार आमकां मातसो टायम दिवपाक जाय आसलो. आयदर तुमी परमिशन हाडा नाल्यार कितें सोल्युशन दिवपाक जाय आसलें. येयले आनी सडनली तेमी काडा म्हणटा. हे जर आमचें इल्लिगल आसलेलें आख्खे गोंया मरे जाय तितले इल्लिगॅलिटीज चलता. इल्लिगल घर आहा ती कित्याक काडना सरकार? तिंका तुमी आमचें घर म्हणटा. तेका तुमी आमचें घर म्हणटा तें इल्लिगल न्हू. हे आमी कितें आमच्या फायद्या खातीर घातिल्ले ह्या रामान आपल्या फायद्या खातीर घातिल्ले काय रामा परमनंटली हांगा रावपाक येतालो? हें आयज सरकारान सांगपाक जाय. आयज यूथ फुडें सरला जाल्यार युथाक तुमी अशें करून प्रेशरायज करून दामपाक सोदता युथाक. आतां तेजी हालत पळया 3 दीस कंटिन्यू भिजला तो. आतां तो बरो ना. कोण हे दितलो? हेजी हालत पळयल्यार होय गळटा आख्खो. टेंट लायला दिसान पळया रामा काणकोणकर हांगासर आसा. कितें जालें न्हिजला? मातसो जोर कसो आहा तेका आनी हेडेक जाता म्हणटा तो आपल्याक. सो आतां मेडिसीन घेवन तरी न्हिदला तो. आमीच रेस्ट हे वयर न्हिदता म्हणटालो तो. सो आमी फोर्सफुली रिक्वेस्ट करून तेका हांगा न्हिदयला आनी आमच्या बऱ्या मागप्यान हे सगळें आमकां हाडून दिला. आतां फोर्सफुली हे करून हे केला की हांगा न्हीद म्हणून सांगून गेला. एथॉरिटी तुमकां अशें कितें इन्फॉर्म करूंक नासलें की टेंट काडटा बीन म्हणून हेजेर? पळय आतां सिंपल मरे आतां कितेंय जाता न्हू कोणूय इन्फॉर्म करता बाबा चल एक अर्द्या वरान काड 1 वरान काड 2 वरान काड. टायम पिरियड दिवपाक जाय आशिल्लो आमकां. तो येयला थंय सांगच्यान चलत येयला स्टेजीर आमच्या कडेन. तुमी लायव्हरूय पळोवंक शकता. लायव्हरूय आसा ते डेप्युटी कलेक्टर. हय येयलो तो. तुमच्या कडेन परमिशन आहा काय म्हणून लागलो. हांवें म्हणलें सायबा आमी परमिशन आमी घातलें ऑलरेडी. आमकां रिप्लाय येवंक ना तुमच्या कडसून. परमिशन आहा तुमच्या कडेन? ना मरे. ना म्हटलें. दिवंक ना आमकां रिप्लाय न्हू आजून. सो डायरेक्ट थंयच्यान येयला. हांगा पुलीस रावल्ले. तिंका ताणें ऑर्डर दिला काडा म्हणून. 2 बशी पुलीस 2 मनशां खातीर हो टेंट काडपाक 2 बशी. आनी पुलिसाच्या हेल्पान तेंच्यांनी कशें काडले ते? CCTVच्या मनशांनी काडपाक जाय न्हू. पुलिसांनी कशें हात लायलो तर ते? खंय तरी सिजेलेलें प्रकरण अशें दिसता. ते गोंयकारांनी पळोवन गोंयकारांनी डिसिजन घेवपाक जाय. आतां आमी म्हटलें जाल्यार आमी टेररिस्ट आमी भायले भुरगे हांगचे भुरगे येयला म्हणटा न्हू आमचो सरकार. आतां आमच्या तोंडाक कुलूप घालून आमी सुसायड करपाचो बेस्ट. हेच ऑप्शन आहा आमच्या गोंयकारा कडेन. कितें अपील करूंक सोदता गोंयकाराक? अपील म्हटल्यार आतां गोंयकारांनी स्वता पळोवन आपल्या दोळ्या फुडल्यान पळोवपाक जाय. हे म्हाजें या तुजें न्हू. रामा काणकोणकाराचें पर्सनल न्हू. हे आतां आमी उठल्या कित्याक आमी आमच्या गोंय राखपा खातीर. आमी सदांच म्हणटा मरे गोंयकार एकठांय येवपाक जाय एकठांय येवपाक जाय. हो टायम गोंयकाराक एकठांय येवपाचो. आमी म्हणटा सुसेगाद गोंयकार आयज गोंयान सुसेगाद ना.
गोंयकारांनी उठपाक जाय आनी गोंयकारांना जागा दाखोवपाक जाय सरकाराक की सरकारी जागा खंय आहा ती. हीच एक अपील करपाक सोदता. हांव लोकांक सांगपाक सोदता, प्लीज दोळे उगडा, पळयात आनी पळयात प्लीज कितें चल्लां तें. आनी प्लीज सपोर्ट करा. या थँक्यू. बेश्टे कॉमेंट केले म्हणून जो आमी आमच्या गांवां साल्वार करपाक पावचे ना. प्लीज येयात, होच टायम. आमचो सरकार असो आहा आतां, करो या मरो ह्यो सिच्युएशन आहा आमच्या कडेन. आयदर डू ऑर डाय, दॅट इज द ओनली ऑप्शन वी हॅव. थँक्यू. तुम्ही पळयताले लायव्ह अपडेट. सद्या आमी आझाद मैदानान आहा आनी रामा काणकोणकर थंयसर तेजी हेल्थ मातशी बिगडलेली आसा, ज्या पद्दतीन आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्या. सर तुमचें नांव कितें? इरफान शेख. इरफान शेखान सद्या सांगलेलें आमकां की तेजी हेल्थ मातशी बिगडलेली आसा, तशें ताका टॅबलेट दिलेली आसा म्हणटा. तर आमी तुमकां लेटस्ट न्यूज अपडेट परत परत दीत रावतले. हांगचो मरे हेवूय दाखय, काल हांगा आख्खे उदीक भरलेले, स्टील तसोच न्हिदलो बाबडो तो. आझाद मैदानान हितून कळटा. हे पळय मरे, जे फुडल्यान हे पळय, आतां सद्या पावस ना म्हणून सांग, जाल्यार फूल उदीक भरता आख्खे. मुद्दाम पळय तो, हांगा सगळे उदीक भरलेले आहा पळय. एक रिक्वेस्ट आसा हां सांग. तुमच्या माध्यमांतल्यान SC ST कमिशनराक, बाबा रे तूं हांगा तुमचें ST SC ऑफिस आमचें हांगाच आसा, तर मातशें येवन तुमी पळोवपाक जाय आशिल्लें बाबा रामा काणकोणकाराची परिस्थिती कितें जाली. तेजो ट्रायबल म्हणून एट्रोसिटी एक्टा कितें बसता तें तुमी करा, आनी ताका फाल्यां तुमी गव्हर्मेंटा कडेन उलोवन, तुमी गव्हर्मेंटाचे मनीस, तुमी गव्हर्मेंटा कडेन उलोवन ताका टेंट तरी बाबा तेजे रावपाक टेंट तरी मातशें दिया ताका. कारण तो आतां दीसभर 3 दीस जाले पावसान आसा. आमी ताका फोर्सफुली आमी हांगा बसयले ताका, आनी ताका आज जोर येता, गरम उदकाचेर आसा, गरम उदक घेवन आसा. तेन्ना हांव रिक्वेस्ट करता की कमिशनरा मातशें येवन मातशें पळया आनी कित्यान कितें बेगीनचे बेगीन तुमी निर्णय घेया. आनी फाल्यांचे फाल्यां जाता जाल्यार मातशें ताका टेंट दिवपाचें हें करा, कित्याक तुमचे कडेन पावर आसा, तुमी कमिशनर म्हणटा न्ही. म्हाका इतल्याच रिक्वेस्ट आसा. आनी युथाक सांगता मातशें येयात, फुडें सरात. बाब रामा काणकोणकार तुमच्या खातीर भरपूर त्रास काडटा. गोंय राखोवपाक बाबडो एकटो त्रास काडटा, भोगता. 3 दीस जाले ताका पावस पळयना, वत पळयना, हें पळयना, जेवणाची तर ताणें काळजीच घेवना, सोडल्या. ताका फोर्सफुली आमी च्या कितें हाडून दिता, तरी तो च्या पिता किंवा गरम उदक पिता. आतां पळया परिस्थिती. हें कोणा खातीर करता कोणा खातीर? तें कितें मेळपाचें आसा? ना. आनी ST आमच्या लिडराक सांगता, एकटे जायात. आमी तुमच्या अगेन्स्ट ना. आमची संघटना आसा, 4-5 संघटना आसा. उटा आसा, गोमंतक गौड मराठा आसा, म्हणजे आमचे गाकुवेद आसा. येयात. बाकीचें तुमचें कितें आसा तें सायडीन दवरा. आनी गोंय राखपाक आनी रामाक फोर्सफुली सपोर्ट करपाक तुमचे सपोर्टा भरपूर येता. तुमी येवपाक जाय. हांव इतलीच अपील करता. बरें, आज काल येवना, फाल्यां तरी येया, परत तरी येया. रामाक कितें आसा तें न्याय दियात. या थँक्यू. तुमी आतां लायव्ह अपडेट पळयता. सद्या आमी आसा पणजे आझाद मैदानान आनी आयज 3रो दीस आसलो रामा काणकोणकाराचो प्रोटेस्टाचो. तर आयज जे प्रकरण जालें तेज्या बद्दल सगळी इन्फॉर्मेशन तुमच्या पर्यंत पावयलेली आसा. तशेंच आतां रामा काणकोणकाराची हेल्थ खंय थोडी बिगाडलेली आसा अशा पद्दतीन इन्फॉर्मेशन मेळटा आमकां. तर लेटस्ट न्यूज अपडेट आमी तुमकां परत परत दीत रावतले. पळयत रावा गोवा रिपब्लीक 24 तास. देव बरें करूं.